सुरवातेक आमी गीत घेवया आपटोन सायबा पडला. Upton Saiba Borla Turnir Hauschild Toga Moshe Goli Suru Moshe Bogli Kaput Moshiku Kaput Moshiku Saiba Korana Surolo Bodain Fulolo Sogra Purunata Oble Matikata Kaklut Moshiku Kaklut Moshiku Saiba Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमोट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आयज प्राचीन काळाचो 5वो आयतार आनी ह्या सेवा धर्माचो विशय सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. जेजूक पळोवंक जेजूक अणभवूंक तो लोक सोदतालो तशीच आमी जेजूक अणभवूंक सोदता. प्राचीन काळ केळीत कृपेचो काळ जो आमकां देव अणभव घेवंक बरी संदी दिता. तशेंच आयचो आयतार बुके आनी पिडे आड झुजूंक भेटयलो आयतार. तर कोविड-19 हे जगभर विस्तारलेले पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार म्हूण त्याच बरोबर मनशाची तशेंच सृश्टीची बिगडलेली भलायकी बरी कर म्हूण आमी आमकां सगल्यांक देव अणभवान बर म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागून संतोशान ह्या समारंभान वांटो घेवया. आमकां बाप दाखय हो विचार जेजू केलो तेन्ना जेजून बापाक पळोवंक आमी कितें करूंक जाय हे विशीं शिकयलें. कित्याक जो कोण जेजूक पळयता तो बापाकूच पळयता. आनी तेच बरोबर आज पवित्र सभा बुकेक आनी पिडेक आनी हातूंत कश्टोतल्यांक वायतार भेटयता. जायतीं आमचीं बाबां भयणां फावो तें जिवंक ना जावन अदीक पिडेस्त जातात. तांचे सोमी देवान कोनवाडे दाखोवंक आनी तांकां दिसपट्टो तांचो ग्रास मेळूंक आमी मागुया. आनी जायते पावट आमच्या जिविताचे चालींत आमी दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान वाडूंक नात. गरजे वता सोबे भुकेल्ल्या सोबे आमी उदार जाली नात. असल्यो आमच्यो असुकताय वळखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया. हांव बाकी सोड पोत बेदा देवा आणि आनी तुमकां तुमकां बाबा बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान शिकून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवान मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. जीवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, मोरणांतलें जिवीत उपसोचें म्हूण ओगोणीत साणवाय तुवें येवजिले आनी जमनीन पडलेल्या गंवाच्या कोण्या वरी तुजो पूत जेजू मोरून जिवन जावचो म्हूण तुवें थारायले. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचे सुबांपीक जावूं आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रोजना कशी उपसूं आमा समेस्तांक फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची यथा आनी रासबोट चलोयता सासनांच्या सासना. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पर असो उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण तांच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो. देखून कोण दोनी तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पर. तांचे भितर खोल खोल हांव म्हजी समूट रिगयतलो. तांच्या काळजांचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें बोगसणें दिवंक वेतां आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वरपार. आमचो जबाब. निर्मल कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. म्हणुया, निर्मल कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. काकलूतसारा देवा काकलूत करून दाखय. भोव कणवाळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे खोण खोत धुवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मूल करून दवर. सबाब. निर्मळ कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. निर्मल कालीस रोचून घाल तूं हड्ड्यांत म्हज्या. थीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काका. सबाब.
निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हृदयांत. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोष भोगू. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. साबाब निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हृदयांत. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां घोळून आपणाक मनांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भोगती पासत देवान ती आयकली. आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका सोपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सासणीक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. पास्क पुर्वेच्या समयार देवाक बुजूंक आयलोले मदीं थोडे ग्रीक आसले. गाल्लियांतल्या बेतसायदाच्या फिलिपा सुरची येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक पडूंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगले. आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगले. जेजून ताका परतीपाड केलो. मनशाचो पूत मोहिमेवन जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सोच सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणी म्हजी सेवा करता जाल्यार तांणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणी म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजे राखांत आयला. हांव कितें म्हणूं? बापा, हे वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं? ना, ह्याच पासत हांव हे वेळाक पावलां. बापा, तुज्या नांवांक मोहिमा सोडून घे. तेन्ना एक सर्गीचो थाडो आयलो. हांवें म्हज्या नांवांक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी परत हांव मोहिमा जोडून घेतलो. लागीं आसलेल्या लोकांनी हो ताळो आयकलो आनी म्हणे गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हणे एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून परतीपाड केलो. हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो. आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच भारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें दाखोवन दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भावां भयणीनो, आदीं फिलीप जेजू चडशे येवन ताणें म्हळें, सायबा, आमकां बाप दाखय. आनीक आतां ग्रीक लोक फिलिपाशी येवन म्हणटात, आमकां जेजू दाखय. जांचो आमी अदीक आपुरबायेन मोग करता, जांकां आमी मानान लेखता, तांकां पळोवंक आमकां अमोडशीक लागता. आमी जर केन्ना एअरपोर्टार गेल्या थंय जीं कोण येवचीं आसात
तांकां भेटूंक जायते पाट लोक येता. थोडे पाट आवय आपल्या भुरग्यांक घेवन लागशिल्ल्यांक घेवन येतात. आनी जेन्ना जांकां व्हरूंक ती आयल्यान तांकां पुडयोनूच ती आसता तो खंय दिसतलो आनी दिसतोच अकस्मात तांचे हात वयर चडटात, आपूण हांगासर आसा आनी दाखोवंक, कित्याक तांकां पडयोवन ती संतोसतात, खुशाल जातात. जांचो मोग आसा आनी जांकां मान आसा तांचे सोबी ही पडयोवची, तांकां मेळची आनी भोगची ही आस आनी हो आवंडो सोयबाचोच. आज मनशां एचसुरीन देवाक पडयोवंक आनी देवाक लागशिल्ल्यान भेटूंक हो आवंडो. आनी आयच्या वाचपांतल्यान आमकां मेळटा. पयलें वाचप जेरेमियासाचें, पूण आयचें वाचप जें आमी आयकलां तें समजूंक तें आदीं कितें घडलें हाचेर आमी धाकटीशी नदर घालुया. जेरेमियास ज्या काळांत पावलो त्या काळांत इस्रायल परजा देवांचो बाजार करूनची येताली. इस्रायल परजाच न्ही, राजा आनी याज्ञिकूय कितलेच देवाशी वेताले आनी खऱ्या देवाची बोजवण करूंक आनी खऱ्या देवाक विस्वाशी रावंक ती चुकली. आनी असली परिस्थितींत जेरेमियास तांकां परतून परतून जागयता. आनी जेरेमियासाचें आयकोनात. ही सौखास तांकां नाबुकदनेझरान आपली गुलामां केल्ली आनी ती बाबिलोनांत आसली. हांगासर आसतना ती आनीक एका परक्या देशाची इजिप्ताच्या राजाचो आदार घेवन तांकां जैत भरूंक गुलामपणांतली मेकळी जावंक सोदतात. आनी जेरेमियास तांकां म्हणटा, इजिप्ताचो राजा तुमकां आदार दिवचो ना, तुमी परतून त्रासांत पडटलीं. देवाचेर विस्वास दवरात, तुमचे जबाबदारी पाळात आनी देव तुमकां वायटांतली निवारतलो. ती जेरेमियास अशें सांगता देखून ताचेर परततात, ताका ती मारतात, ताका भायर घालतात आनी तो जिवेशी मरता. असल्या अनुपकारपणान ती आसतना आयचें जें कितें आमी पयलें वाचप आयकलां तें जेरेमियास तांकां सांगता. तें म्हळ्यार देवान तुमचे लागीं आदीं करार केल्लो. सिनाय दोंगरार तान हो करार फातरांचेर बरोवन हाडलेलो. ह्या कराराक तुमी अविस्वासी जाल्यात. आतां देव नवो करार करतलो. हो करार फातरांचेर उरचो ना, हो करार तुमच्या काळजांचेर बरोवन आसतलो. कित्याक हो करार मोगाचो करार. आनी ह्या मोगाच्या करारांत जितले पावट आमचे काळीज बडबडटा तितले पावट देवाचो मोग आमच्या काळजां मेरेन हाजीर जाता. हो उगडास करूंक देव तुमच्या काळजांचेर हो करार बरयतलो. आनी हो करार देवाच्या आसण्याचो करार. आनी हाकाच लागून देव पयस न्हय, देव आमचे मदीं आसा. देवाक आमचे मदीं आमी पळोवंक जाय आनी आमी ताका वळखूंक जाय. ग्रीकाक तान आयिल्ले जुदेव फिलिपाक म्हणटा तांकां जेजू दाखय. जेजू देव, जेजू मेसियास. आनी जेजू तांकां म्हणटा तुमकां जो म्हाका पळोवंक जाय आनी जाणी म्हाका पळयला तांणी देवाक पळयला आनी हातूंतल्यान देवाक पळोवंक जाय. तुमी 3 वस्तू भाशेन जावंक गरजेचें. पयलें म्हळ्यार गोवांच्या कोण्या भाशेन. गोवांचो कोणो तो मोरता आनी तो मोरता तेन्नाच ताका नवी कोमरी येता आनी ताका पीक जाता. ताका कितलेच गोटे जातात. एक गोवांचो कोणो 100 गोटे दिता. आनी हो गोटो जर मोरना चिखलांत वचून थंय आपलें जिवीत बदलूंक वावरना तो एकसुरो उरता. तो पीक दिना आनी तो तसोच उरलो. दुसरें जेजू तांकां म्हणटा तुमी जर नवे जिवितांत तो नवो उपकार देवाचे आसणे बळूंक सोदतात तुमची चाल काल्तिकायेची करात. तुमी तुमचेच पासत जियेनाकात, एकामेका पासत जियात. आनी एकामेका पासत जिवप कशें? शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां तशें एकामेकाची सेवा करात.
खरो मोग जो तूं तुजो करताय तेच मोगान जर तूं दुसऱ्यांकूय बरेपण दिवंक सोदताय सेवा कर. सेवे वरवीं तुजो मोग तुजी आपुरबाय दुसऱ्यांक पळयोवंक आनी भोगूंक मेळटली. आनी हातूंतल्यान देव आमचे मदीं आसा, ताचो कोरार आमच्या काळजांचेर राजीर आसा वो अणभवूंक आमकां मेळटले. आनी हो कोरार देवान कसो शार्ती पावयलो हे आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकलां. दुसऱ्या वाचपांत आदल्या कोरारा आनी नव्या कोरारा मदें वोंतोर कसली ती हाची वळख मेळ्ळ्या. आदल्या कोरारांत याज्ञीक देवाक बोलयो भेटूंक वेताले, कोणा पासत, आपणा पासत आनी पोरचीच्या पातकां पासत, पातकांचें फारीकपण मेळूंक आनी देवाक समाधान करूंक. आनी आतां नव्या कोरारांत याज्ञीक बोलयो भेटूंक वचना, कित्याक हो याज्ञीक नवो याज्ञीक म्हळ्यार जेजूच. तो आपूण बोली जाता आनी ताणें आपली बोली केली. आदल्या कोरारांतलो याज्ञीक आपल्या पातकांच्या आनी पोरजेच्या पातकांचें भोगसण घेवंक समाधान करूंक बोली भेटयतालो. नव्या कोरारचो याज्ञीक जेजू ताणें बोली भेटयली पूण आपल्या पातकांचें समाधान करूंक न्हय, कित्याक ताका पातक नासली. आनी तूं आतां बापाच्या उजव्याक बसला कित्याक आमचे पासत मागूंक, कित्याक ताणें आमकां सोडयल्यान आनी बापाचें गोप आमकां उक्तें केलां. हातूंत आमी एक जावंक, ताच्या मोगाची ऊब आमी चाकूंक आनी हे तरेन आमी पयस उरलीं न्हय, आमी सांडलेलीं न्हय, आमकां पयस केल्ली न्हय, आमी सगळीं देवाची आपुरबायची हो उपकार पळयोवंक आनी बगूंक. आनी सूर आमी करतले आमी जेजून शुभ वर्तमानांत सांगला तशें मोग म्हणटा तो म्हजोच न्हय, आमी दुसऱ्याचोय मोग करूंक जाय. आनी आमी खरो मोग करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांचे अडचण्यो, दुसऱ्यांचे दुखी आमी समजूंक पावता. आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां किरीत भाशेन बुकेन वळवळटल्यांक, पिडेंत कश्टोतल्या सवे कोनवाडी आनी मोगाची जावंक आमकां आपयता. आज कितलो लोक जेवण ना जावन कश्टवता. किरीत भाशेन ह्या महामारीन ते पॅन्डेमिकांत कितल्याच जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्यात, कितलींच जाणां वावर सोदूंक भोंवतात आनी वाव नासलेल्यान, येणावळ नासलेल्यान जेवणाची आडकोड जाता. कितलेच जाणांच्या बसयांनी आतां फावो तितलें जेवण पडना आनी थोड्यांक 3 जेवणां दिसाची मेळनात. आमी हांचो हुस्को धरूंक जाय. आमी आमच्या घरांत जेवता तेन्ना आमी घोडे सगळ्या भुकेल्ल्या चडशी पावना जाय, घोडे आमकांय घोडे खबर ना जाय, पूण तांचो हुस्को धरून म्हजे बशयेचो मान हांवें राखूंक जाय. हांवें जेवण इबाड करूंक न्हय, हांवें जाय तें रांदून पिड्ड्यार करूंक न्हय, गरज तितलेंच रांदून, कित्याक हांव इबाड करतां तेन्ना बुके नासलेलेंचे हांव मस्कोरी करतां हें म्हज्या मनांत उरूंक जाय. आनी कोणूय जर बुकेल्ल्यांक आदार दिवंक सोदता आनी म्हजे लागीं जर तांकां आदार दिवंक घडटा, हांवें तितलीच उदार जावंक जाय तांकां आदार दिवंक, कित्याक ही जाता म्हज्या मोगाची आनी सेवेची करणी. तेच बरोबर पिडेवंतांय आसात, वेगवेगळे तरेची पिडा. आनी जो पिडेवंत कश्टवता ताच्या कश्टांचो ताव फकत ताकाच समजता. आमी पिडेवंतांची, कश्टवतल्यांची केन्नाच हेबाडां करची न्ही. ती ताची सवंगां, ते ताचें रोडणें सदांचेंच, कित्याक जो कोण मोचे घालता ताकाच चिमटो खूंय येता तें गमता म्हणटात. कश्टवतल्या सवे आमी तितलींच कोनवाडी जावया. जांकां पिडा लागल्या, पिडेंतलीं बरीं जावंक सोदतात तांकां आमी धीर दिवया. आनी आमचे लागीं जर तांचे लागीं वखदां घेवंक घडना, म्हजे लागीं घडटा तसो आमी तांकां आदार दिवया. आनी जेन्ना आमी अशें करतले तेन्ना आमी बापाचें मुखामोड आमच्या कश्टवतल्यान बुकेल्ल्या भावां भयणां सवे आमी पळयतले आनी तांकांय बी आमचे सवें तेच बापाचें काळीज आनी रूप पळोवंक आमी स्वेगी जातले. आयचे सेवा धर्मांत
हेच देवाची देणी जोण एकल्याक आमकां दी म्हूण आमी मागुया. सगळे आमी भिरावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत्मंतान देवा, सोड पोवेदार बापाक, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सामावलो, आंकवान मारितां सोडलो, पोंच काल ताणें कोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिल्लो, तो मेल्यांमध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत सोडलो, सोड पोवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तूं त्या जिव्या आनी मेल्यांची मुजती करूंक येतलो. सोत्मांतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां पावता आनी आदार दिता. ताचेरूच पातयेवन आमची मागणी देवा फुड्यान ते वेळार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले जिवीत गोवायकेंतल्यान आपले पोरजेक जेजूची वळख आनी अनुभव दिवन तांकां ओदीक आनी ओदीक जेजू सोरशी हाडून देवा लागीं मागुया. Doya Baba, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आख्खो संवसारभर राजकारण चलयतल्यांनी आपले कार्या सेवे चाकरीच्या मनान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटा तसले निर्णय तांणी घेवंक देवा लागीं मागुया. Doya Baba, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. बावतिजमा वरवीं जेजून आपली आज्ञा आमच्या काळजार कांतयल्या, तर आमी सगळ्यांनी प्रितीमोगाची, भोगसण्याची, शांतीची, भाग्यांची आनी दयाल कन्याची जिवीत जिवन जेजूचे नीज गवाय जावं देवा लागीं मागुया. Doya Baba, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. जायतो लोक कसलीच चूक नासतना भूक आनी पिडा सोंसतात. तांणी निराशी जायना जावं, पूण जेजूच्या कोश्टान एकवटून ते आपले तशेंच संवसाराचे सोडवणे पासत भेटोवंक देवा लागीं मागुया. Doya Baba, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडेंत आसलेल्यांक जेजूची पेकोणी, मरून गेल्ल्यान तांकां सासणाचें सूख, दुकान आसलेल्यांक जेजूची बुजवण आनी आमा समेस्तांक ह्या पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. Doya Baba, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. हो मोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी फुड्यान दवरल्या. कोनवाडीन आमच्या मागण्यांक कान दी, भुकेल्ल्यांक जेवण दी, पिडीवंतांक भलायकी दी आनी आमकां सगल्यांक दादोशी दवर आनी पिडेंतली मेकळी सांबाळ. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेवया. ना आमचे लागीं. Papa,
Tavedi dice tuka समोर पिता संसारातली सर्व सुस्नी मोगाल बापा घे तू मागू ये samgele poruने po Tatap galshi di tangalu tukache sinorpu मोशा बाबा भयणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व उबेदार देवा बापाक मानता तसलें सगळ्या प्रभूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ कोनवड्या बापा तुझ्या प्रितीवंत पुता जेसून आपल्या मरणान तुका मोहिमा सोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका मोहिमेवंत केलो जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां मानून घे तुकाच आनी तुज्याच नांवांचे मोहिमेक आमकांय ताच्या मरणांत वांटो दी आनी ताच्या सांगाता मोहिमेवंत को क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळसा उबारूया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उपाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया uyoshi आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काड्यांनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जमनींत पडून मेल्ल्या आनी नवे जिवान उदोंड पीक दिवन उपजल्ल्या एका गांवाच्या कोण्या वरी तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी ताच्या वर्ताक बरीत मरणांतले संवसाराक संतोश हाडटले सुबां पीक उपजलें तोच जालो नव्यान जिवोन आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरलोली तुजी आपणायलोली भुरगीं ताच्या सांगाता जिवोन जाल्या देखून देवदूतां बरोबर आनी सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे उगुणीत जाणवायेचें आनी विचित्र मोगाचें किर्तन आमी निरून तुरींग गायता Puvit, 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 Nobarazo surbis purtu, Surgani sansar polam tuja voi povai, Un surgitu casu Isu, Sorbis porashi navieta takasui, Un sorgito caso Gesù. बापा कोरसू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रोगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतले हे म्हज्या उगड आसा कुराक
so good portlutuya. Sumia Jesu ami hondo kata ani ikaw sweetly pieta Titli bauti tu voi bovanesur ami tuci moron purgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sorvespera che pritumincere vistalule, Jipovic Vizograskor, Francis Kamcha Baigun Bapa, Clipteramcha Goni Bapa, आणि सगळ्या यज्ञकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगान वडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर ताका आनी तुजे इश्टगोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोर पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पती भगवंत जुजे भगवंत धरून दिता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटोली तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. Tia Gesù vorfi, Tia Gesù sangata, Tia Gesù tai, Povitratimiancha ek porna, Surv podvedar bapa, Survundunani voivok dukha, Sasanancha sasana. Amen. आमच्या सुडबुंडाराची आज्ञा मोरान दवरून ताणी शिकयले प्रार्थना दीर्घे मन गावूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां तळेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक बडय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. ती मोगान एकामेकाक शांती दिवं.
देवाची शिडी संसाराची पापकातुली आमची कापूत कर देवाची शिडी संसाराची पापकातुली जेजू क्रिस्ता तुझे कुडांनी रोगोत शकता ती आमचेर जोडकी आनी कास जाली आसा पूण तुजेच काकुळतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओखोती ही देवाची शिडी हो तो जिवो जेजू जो गोंयचो कोणो कसो मरून सुबां पीक दिवन आमकांच ताचो फोड दिवन बापाशीं गेला हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शुंग थंय जाल्यार ती आमी सुबां सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका चुकरान म्हाका भलायकी मेवतली जेजू आमी शेवंक वेताना गीत घेवया जेजू म्हाका तुजी गरज Jésus m'accorde tuji koros, suke somin so sheuto, ucha divya popis leche, yotrak solu boru beche, ucha divya popis Yotrak solu bolu beše tuši Bogu makna živi na Božicu ani podvi tuši Bogu makna živi na Božicu ani podvi mi dał Jezu puna kalcar della ponti della vini catololo rucacado picololo curisado catololo rucacado picololo curisado tu sei Bogu magna živi na Božicu ani podvi tu sei Bogu magna živi na Božicu ani podvi.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना, पूण तुजे आनी आमच्या मोगान कुर्सार आपलो जीव दिलो आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे मोहिमेवून जिवीत जोडून घेतले. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुजे आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव करचूंक जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमकां बोर दी. आनी पुरी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आनी तुजे मोहिमेंत सुखी जावंक आमकां फावो करूंक मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमी मातशे बसुया. Marsaci Tobisky, qualities and changes in mass, developed Ashura Genesis. A basic side of the Yataka Sanati, Yorsa, Mamari Puraku. So good that the government, Ruti Koshi, Yataka Sanati. We super dedicated to Ispan, super dedicated Marsaci Tobisky, Sani Satanis, Sutudai, Marsaci Tobisky, St. Catherine, St. Paul, St. Louis, House of God Jesus, Residence and Cathedral of Titus. Marsaci Tobisky, St. Lazarus, St. Ignatius, St. John Paul, St. Joseph Vaz, Luis Milana, St. Agustin, Yesu Maria, Antonini, Anusur, Roger, Sami Saisu, e Sagrada Verity, Duke, Michael, Davinasta. And in Marsaci Satavisuri, Samvaris, Kudyam, Nikolaka, Charlie, Saipanchuri, Rancho, Shinti, Anusur, Chukuri, Super Donate, Zani, Pachimit, Sokun, Chekala, Pansusa, Chukuri, Verishin, and Nikoli, and Montoguchi. Marsaci Sovis, Supra, Marsaci Bar, and Deopra is Sunday Sai Panchasta. Marsaci Matabis, the Fukuoida, or Ramachoida, the Disami Ramacho, the Richard Ashwata, who in the Disami, the Sat Ponda they could carry and Sat Ponda Sanchi. Teresa Sanchi, Chicochi Santos, Charles Nisaratan, Mother Christian Jesuchi, and his side Manchi, Martin, and Ambassador of Chandra Santo. Jesus Christ, Ya Kada, Costume, Pujite, Costume, the Chakada, and Kanipal, the Santi, Machapan. Jesucian Sacrifice was given up to some and Joshua the Basako, and Isu White Person, and Gans, and Jaya, the Rajaja, Ursula, and Chipami, and Chipami. Yes, Saporicha is Sunday. Misaruda to me, Sarah, the Pantaka, Yeturi, Pastor Chukuri, Victory with the Tuer निम्न बेलारूस मेरांचने पवित्र साधनांलो कार्यक्रम और एक सगळ्यांनी आमच्या भेटशेवटी चर्चेलो आसा थंय तुमी कुडीत या दिसांनी महामारी लागून आमी पुण्याक आधार दिता पूण आमी आधार घेता तेन्ना आमचे तळ कसलें जावचें तें न्हय आमी ती कोणाक घेता हें आमी विसरचें Jesus no chance of thought and thought ni thoda suja telephone number pore to go tasu de but to please sansulo usse putto koruna dachani ya kami christian chone gelo ami Jesus chipuni tipur gela debu amcho atui sagoi tiproch manacho samcho dekun ye manchman hoche ami ata gela mero Jesus ko tomi Kuriskan Babi, which is called Jesus Christ, Pranami,
आमची जेजूची पवित्रताय समजता आमी आनी ताका घडोवन वचून आमी नीट आनी निवड आतांतल्यान जेजू घेवया आनी तरी आमी ताच्या मोगाची ताका मानान लेखतली आमी ताका सुखी आनी शौकाच्या आशिर्वाद घेवया. Sotesko Jesus, Santo Pedale, Ani pulitra tuce आपला आशीर्वाद करून वचूया. ख्रिस्ताची शांती आणि मोगाची